मुरगांवा लायटीच्या खात्याचे प्रॉपर्टी ट्रेसपास कारवाय आडायली म्हूण ई शेटयेची पणजे पुलिशेंत कागाळ. एफआयआर करिना जाल्यार कोर्टात आमदार संकल्पाची क्रॉस कंप्लेन. गोवा डेअरीचे अपात्र संचालक चेअरमॅनाक धपको. 13 नांवां राज्य सरकारी बँकेच्या संचालकाच्या मतदार वळेरेंतल्यान काडपाची वर्त 11 दिसाचो प्राज. गोंयांत छत्रपतीची राजवट नाशिल्ली भेंब्रेच्या वक्तव्यार बोवाळ. बजरंग दलाचे एक्टिव्हिस्ट रातया भेंब्रेच्या घरा. भेंब्रे म्हणटा तो इतिहास, विजय म्हणटा हे युपी न्ही गोंय. वर्धेतल्या अधिकाऱ्यांची वागणूक विस्वासपाची जायत. वर्धेचो गैरवापर सरकार खपोवन घेवचो ना. मुख्यमंत्र्यांची एक्सायज आनी पुलीस अधिकाऱ्यांक शिटकावणी. गोंयांत येवपी ट्युरिस्टांचो दर्जो देंवला. सी फूडवाले उणे, इडली सांबरवाले चड. मायकलाच्या शेकांनी इडली सांबर म्हणटा त्या वक्तव्याक शेकवाल्यांची जाप. धावेच्यो गोवा बोर्डाच्यो परीक्षा सुरू. 32 केंद्राचेर सुमार 19,000 भुरगीं परिक्षेक. अंदू चल्यां परस चलयो चड. निमाणो पेपर 21 मार्चाक. जीसीएचो सेक्रेटरी रोहन गांवस देसायान बीसीसीआयचो जॉयंट सेक्रेटरी म्हूण घेतलो कारभार. बीसीसीआयच्या जॉयंट सेक्रेटरी पोस्टा मेरेन पावपी पयलो गोंयकार. दिल्लीत बांगलादेशी रोहिंग्या घुसखोरा आड मोहिमेक उचेले बसके उपरांत घरमंत्री शहाची मणिपुरा विशीं उचेली बसका. ते वटेन छत्तीसगडात नक्सली ऑपरेशन, दोगांक मारले. उत्तराखंडात हिमसंखलनात शिरकिल्ल्या 55तल्या 50 कामगारांक लश्करान साल्वार केले. 4 जाणांक मरण. अजून सोद बचाव मोहीम चालू. अमेरिकेन तुमकां ताकद दिली मात तुमची कुवत ना. अमेरिकेचो राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंपाची झेलेन्स्कीक मिडिया मुखार उजरायलो. युरोपियन फुडाऱ्यांचो झेलेन्स्कीक तेंको.